फोन खर्चा का अय्यम्मा सुस्त मला सुस्त झालं का ये अमणी तू कसं करतेसील ग कंच ते फोन काढला आता सांगते दाना रे काय सकाळी तू का काय ते प्लीज ग अमणी सांग तू कसं की एक होड काम करतेस म्हणून मग कळतेस नाही कसं म्हण सांग या मोसरे मिगेल कष्ट मग खांगा काय म्हणे फोन काढून उपरो दल्ला तू खुद दाई की खाऊचे दाई की मग निमगुत सोनो कसं म्हण सांग के वासरे त्याकडे पैसा कण तू का कळता अरे हां वैले चार दल्ला बा यू कितले लाईक्स असतात तू हा एकत होड बुट्टी हाणू हंगासी लाईक्स पूर्ती घेऊनच का आमगेल व्हिडिओ पूर्ती डान्सर का लाईक्स तेदना हमको मस्त सपोर्ट मिलता हाँ त्याची रूप चढता पूरा लाईक्स घेता वाव लाईक्स मस्त सती हे लाईक्स कान घेतले हाँ हंगासी लाईक्स हे कळला कितले कळला नी हंत लाईक्स खाली दउच म्हणून ना असो एक पंता पूर्ती लाईक्स वरची नका थोडे लाईक्स वरिया आम्ही व्हिडिओ अपलोड केल म्हण कीची हे रूप कर चढचे लाईक्स कान होचे तशी कर थांबा चलिए लाइक्स काना का मक दो का तेंपरा लाइक्स मक दो का गता लाइक्स हाँ मैं दो गुम्मा हाँ मैं काल gongo तुम्ही कसं लेखन गायली तुम कसं दऊ का मग बरी करतेस बेव नगो चलिए आओ तो कसने करना दल तो काल गोंगस पड़े तो समना तू पूरा लाइक्स मक दी आणि घरावस तू खाऊ कसने करना तो दो गुम्मा समना गा तो पूरा लाइक्स मक दे हाँ पूरा लाइक्स घेऊन होता तू खाई पुणी मक लाइक्स दिनशी ताक दिल मळ रे हाँ कसं करत पडे काली कष्ट करणं पोंड काढणं लाईक्सच दी घालणं आज वाढ रोक दल लाईक्स पुरा हरिया म्हणा आवाजलेली तुम्ही दोघे मग कशी बात देतात हे बरी लाईक्स तुम कसं यूज ना हंतो तुमगे लोक कोचती अम्मी लाइक्स घेऊन आमगे लोकाक वच्ची गो आमगे लोकान तू इलेक्शन दत्तस कोणाक चड लाइक्स मेळत पडे तान्नी महाराज दत्त ती ताकाची आमक मस्त लायक दव का हय गो हांवेंच महाराज दव का म्हाक मस्त लायक दव का ताक एकय दिवचे ना तुवें म्हाक दव का लायक्स तुक कसन हांव पळोवचें तू वसगत येतान तो पूरा लायक्स हांव घेवनत गो अय्यो देवा हांव हे लाईक्स झाड घान सिरकल मु हळे मलकाणी ती एक राक्षस तलरी हंगा काळ गंगनी दऊ गुम्मा कसं कुर्च बात हाँ एक आइडिया करत हंका हो तुमको दोघां का एक विषय घटना की म्हणो हे रुकाचे लाईक्स कळला रे हंगा उपयोग कर का त्या दुसऱ्या गावाकनी व्हेल्ली म्हणा रे काय प्रयोजन ना लाईक्स पूर्ती बाव नसती मागे नुसती दंड नव्हे त्याची कशी तुम्ही नुताची तुमगेल गाव वचती कसने पुणी साधनाने कोडनो मस्त लाईक्स येते हाव सांगची दला रे दोघे महाराज दव येता बा हो हाची लाइक्स कळल्यारी पावनात हाँ मग हे रूकाची कान घेऊन वता तो कसोण रे काळ गोंग्या हे रूक हांची हांग घेनत रे आमगेल घरा अंगणांत वयत रे ना रे हांव घेवनत रे हांव घेवन वत हें
सोडच्या जायना गो तुम्ही म्हाका धांवका गो हांव तुका व्हरता गो म्हाका व्हरतले म्हाका कसले व्हरता रूख व्हरतरी ते रुखाक उदकालच्याक जावन धांवकरमे ताकाची तुका व्हरता गो तू मिगेल घरा यो ना तू मिगेल घरा यो मिगेल घरा यो का गो मिगेल घरा यो का गो तो अयो सोडाती सोडाती अयो अयो म्हाका सोडाती तुमका तर माय म्हणता सोडाती अयो मी चंदायना सोडाती अयो म्हाका सोडाती अयो अम्मा अयो पुता कसं तलगो तुका अयो ಊಟ ಊಟಮ್ಮ ಯಾಗದವ ಹಗೋರ್ ಊಟ ಗೋ ಅಮ್ಮ ಹಾ ಹಗೋರ್ ಗೋದವ ಹಗೋರ ಏ ಅನ್ನು ಧರೆ ಅಮ್ಮಣಿಕ ಹಾ ಯೋಗದವ ಬೈಸ್ಕೋ ಅಮ್ಮ कसने दाय ना गो अम्मा दौड़ पसुंगे बिल्लीवे हाँ कसने वाइट सपन पड़वे दवा मग स्वप्नांतू दो गुम्मनी काळ gongo इल्लिंती मग मस्त बिवेलिंती हो तन्नी दोघं इलिंत म्हणरी तू वे खंचकी रूक होईल की म्हणू त्या रूका चोन बसून दिसता ना वे हा होई रे अनु हा प्र तू कश कळले रे लेकली हमे काल होळे मन काणी संगिल नवे थँक तुला स्वप्नांत आईला कंच रूक होईल ग तू हा ನುತ ರಾಬ್ರೆ ಅನ್ನು ಪಾಪ್ತಿಕ ಮಂಚದ್ದುಕುನ್ ತೊಗ್ಗುಪೋಣು ಅಂಗ ದೂಕಿದಲ್ಲ ತದ್ವೆರಿ ತಿಕ ತಮಾಷ್ ಕರ್ತುತು ನುತ್ರಾಬ ಹಾವ ಕಂಚರು ಕೊಯಿಲೆ ಕಸಂದಲ್ಲ ಮನ್ ಪೂರ ತುಮಕ ಗೊತ್ತಸ್ನವೆ ಮಗ್ ಸ್ವಪ್ನಂತಂತು ಏಕ್ ಲೈಕ್ಸ್ ಮೇಲ್ನಿ ಅತ್ ಬದಾಪುನಿ ಮಕ್ ಲೈಕ್ಸ್ ಮೇಲ್ ತಸ್ಕರತಿ ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಲೈಕ್ಸ್ ದಿಯತಿ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಹೇ ವಿಡಿಯೋ का आणि अमणीन पडले का तुम काय हा सैल की म्हणणवे हा सैल रितड संगेवना कती असून सडती ते पाप अमगेल अमणी मंचदुकून तोग्गुपोणू पेट्टुकोन घेतल्या तिक स्वप्नांत ते कसे की लाईक्स मेळली काय बदापुणी मस्त लाईक्स मेळत तशी तुम्ही कराती तुम्ही सगळ्यांनी एक लाईक दिल म्हळ्यारी आमक मस्त लाईक्स मेळटा तशींची तुमगेल फॅमिली फ्रेंड्सांक मस्त मस्त शेअर करूनु तांक सगळ्यांक अमगेल प्रपंचका पन्हडती तुम्ही पूरा आमक सपोर्ट करतात नवे आमगेल हे व्हिडिओ कशे असेल म्हण कमेंट्स आणि दिलसी येते